आज आमकां दूख भोगता सांगपा म्हणल्यार, कित्याक आज जेन्ना आमचो पोप फ्रांसीस एक्सपायर जाल्लो आसा, आख्खे इंडियाभर एनावन्स केल्लें आहा की स्टेट मोर्निंग आसतलें म्हूण. आनी त्या स्टेट मोर्निंगांतल्यान डायरेक्शन्स आसता, स्टँडर्ड डायरेक्शन्स, की फ्लॅग जो होयस्ट जाता खंयच्याय गव्हर्मेंट बिल्डिंगाक तो हाफ मास्ट आसपा जाय. पूण आज आमकां हांगा फाटल्यान दिसून येता, जो फ्लॅग फूल मास्ट होयस्ट केल्लो आहा instead of half mast. So हांगा हे स्टेट मोर्निंगाचे डेफिनेशन आमच्या मडगांव म्युन्सिपालिटीक खबर आसा वो ना तें आमकां खबर ना, पूण हें खंय तरी रॉंग. हाफ मास्ट जेन्ना एनावन्स केल्लें आहा जाल्यार ते प्रमाणे फ्लॅग होयस्ट जावपाक जाय आशिल्लो हाफ मास्ट. पूण हें केल्लें, फूल केल्लें आहा. It looks like Margao Municipal Council is not mourning as announced by the at national level and even by the Chief Minister at the state level. जाल्यार सो हांव मागता की म्युन्सिपालिटीन हाजे करेक्टीव मेजर्स घेवचे आनी जो फ्लॅग होयस्ट जालो आहा तो हाफ मास्टाचेर हाडचो, ही आमची एक विनंती आसा.